नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. गोंयांत सध्या सगळीकडे बोवाळ सुरू आसा. गोंय सांबाळपाक जाय, गोंयची राखण करपाक जाय, गोंयच्यो जमनी, पर्यावरण सगळें सांबाळपाक जाय. आनी ह्या फाटभुंयेर सगळ्या गांवागांवांत जागृताय जाल्या. सगळीकडेन लोक आपल्यो जमनी, आपले गोंय, आपले पर्यावरण, न्हंयो सांबाळपाच्या नदरेंतल्यान वावुरतात. पुणून एक वेगळीच गजाल आमकां हालींच्या ह्या वेळार पळोवपाक मेळ्ळी, ती म्हटल्यार उसगांव 30 हांगासर जी कोमनीदाद आसा, ती कोमनीदाद सुमार 40 ते 50 हजार स्क्वेअर मिटर जमीन कोणा तरी एका मनशाक इन्स्टिट्यूशनाक लागून दिवपाक सोदता. आनी ह्या विशया वयल्यान उसगांव बरेंच पेटला. ह्या उसगांवान सध्या एक बायल मनशाचो आवाज सगळ्या गोंयभर पावला, तो म्हटल्यार मॅडम मनीषा उसगांवकराचो. मनीषा मॅडम, तुमचे स्वागत. मनीषा उसगांवकर ह्यो काँग्रेस पक्षाच्यो एक फायर ब्रँड लीडर, जाणी विधानसभेची वेंचणूकय लढयली आणि हालींच जाल्ल्या झेडपी वेंचणुकेच्या वेळारूय तांणी निवडणूक लढयली. 70 तालुक्याचो एक भाग म्हणून उसगांव 30 हो वाठार येता वाळपय मतदारसंघाचो. आणि ह्या उसगांवच्यान मनीषाबाई उसगांवकर हे येता. ह्या कोमनीदादीच्या विशया वयल्यान पुरायपणान अख्ख्या कोमनीदादीक त्या विशया वयल्यान जाप विचारून ह्या गांवांत पुराय जागृताय करपी मनीषाबाई उसगांवकर आनी तांच्या कडल्यान आमी हो विशय कितें हो नेमको समजून घेतले. जो विशय उसगांवान आतां सध्या सुरू जाला, एक म्हटल्यार येदीच जायरात आयली पेपरार की उसगांव कोमनीदादी कडेन इन्स्टिट्यूशना खातीर कोणी तरी जमीन मागल्या, त्याच्या संदर्भात डिसिजन घेवपाक ती स्पेशल ऑर्डिनरी मिटींग. आता तेतून नाव ना, कोणी बाबा मागल्या ती, कसले इन्स्टिट्यूशन, ताचो कांयच ना. आता मिटींग जाली, तुमचे व्हिडिओ हांवें पळयले, तुम्ही जाप विचारतना की बंद जाल्लेले गेट हलोवन तुम्ही कसली तरी जाप विचारतले. हो नेमको प्रकार कितें? कोण मनीस जेणी ही जमीन मागल्या आणि खंयच्या इन्स्टिट्यूशनाक ही जमीन दिवपाचो थाराव हो कोमनीदादीन घेतला? आम्ही पेपराचेर आमकां कांयच खबर ना. आम्ही कंपोनंट आतां उसगांव कोमनीदाद आसा पळय, ही फक्त कोमनीदादीचे कंपोनंट एक उसगांवकर आणि प्रभू गांवकर, हे सगळे गांवकराचे ना आमची. म्हणटगीर जेन्ना ही मॅसेज पेपरार आयली, म्हाकाय खूब जाणांनी विचारली जनरल बॉडी आसा, कसली इन्स्टिट्यूट येता. म्हणटगीर हांवें म्हणलें इन्स्टिट्यूट म्हणलें न्ही, कसलें तें खबर ना. म्हणून हांवें बाकीचे म्हजे जे कंपोनंट आसा, म्हणजे म्हजे देर बीर सगळे उसगांवकर फॅमिलीक. आमची कसली, म्हाका तांणी सांगलें की गिरीश उसगांवकर जो प्रेसिडेंट आसा आणि ताजो बापोल बाब तुषार उसगांवकर हाणें आमकां फोन केल्लो की एक जमीन आसा जी 42,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा, ही जमीन इन्स्टिट्यूटाक दिता आणि ती इन्स्टिट्यूटाच्या पयशांनी आमी आदिनाथ देवस्थान जे आसा, जे आमकां गांवकारांक आमकां लागता पळय, ते देवळाक आमी मोडटा. इन्स्टिट्यूट म्हणटगीर आमी म्हणपाक येता. हांवें म्हणलें कसली, खबर ना म्हणपाक जालें. हांवें विचारपाचो प्रयत्न केलो, लास्ट पर्यंत आमकां इन्स्टिट्यूट कसली ती खबर ना. अचानक आतां कितें आसा, आमचे आतां उसगांवकर आसा, मेन आतां कंपोनंट उसगांवकरान कोण आसा, मनोहर उसगांवकराची फॅमिली, लेट अच्युत उसगांवकराची फॅमिली, नंदकिशोर उसगांवकराची फॅमिली, दोतोर संतोष उसगांवकराची फॅमिली आणि तुषार, ही सगळी बरे पूण गांवांत एकलोय ना. वेल नोन सगळे गडगंज वेल नोन आणि प्रतिष्ठित, म्हणजे जे गोंयचे खातीर कितें तरी बरें करतात. मनोहर काकाचे तुमी जाणा आसतले, भरपूर नांव घेवपाक सुद्दां वर. आमी मनोहर काकाच्या फॅमिलीच्यान, अच्युत काकाच्या फॅमिलीच्यान, नंदा काकाच्या फॅमिलीच्यान, तांणी तशें गांवांत केलाय बीन पयलीं. म्हणटगीर आतां कितें जालें, तांकांय कांय खबर ना, सगळ्या भायर भायर आसा. अचानक म्हाका आतां कितें जालें, हांव गांवांत आसा आनी पॉलिटिकली खंय तरी आसा. कितें गो तुमी मित्तलाक गांवांत हाडटा? मित्तल आमी कित्याक हाडटलीं गांवांत? हय, तुमी आतां मला इन्स्टिट्यूशन घालता म्हणून सांगतलें. इन्स्टिट्यूशन बीन कांय न्ही आं, मित्तल येता आनी गोंयभर तुमी बरी वतात मित्तल, दिल्लीकार नाका, दिल्लीकार नाका. कळ्ळें जालें. अरे म्हणलें, आमी गोंयभर दिल्लीकार नाका म्हणून बोवाळ मारता. आमी कितें म्हणटात, हे भायले लोक आयले आनी गोंय काबीज करता, दिवपी आमीच. म्हणटकीर हांवें म्हणलें मित्तल नाका. हांवें स्टँड घेतलो. मागीर स्टँड कोणाच्या अगेन्स्ट घेवचो पडलो, म्हजी फॅमिली खुद्द उसगांवकर, प्रेसिडेंट गिरीश उसगांवकर न्ही, म्हज्या फॅमिलीच्या अगेन्स्ट घेवचो पडलो. आणि दुसरो हे गांवकार आजकाल शेजारी सगळे तोंडा वयले. हांवें विचारलें, अरे मित्तल कित्याक, मित्तल कित्याक? ते आमी 42,000 जमीन आसा, प्लॉट करुया, गांवचे लोकांक दिवया.
ते दितले न्ही. समज देवूळच बांदपाक जाय, देवूळ बांदपाक कांयच जायना. पूण वायट खंय दिसलें, देवूळ बांदपाक मित्तलाक इन्स्टिट्यूट दिता, हें दुखलें. ते सुद्धा उसगांवकारांक देवूळ बांदपाक मित्तलाची गरज पडटा. आज आमची हांची घरां पळय इन क्रोर्स, स्विमींग पूल, बाथटब, सामके फार्म हाऊस एकाचेर ना. आनी देवूळ बांदपाक मित्तला कडेन तुमी जाणा आमच्या गांवांत प्रभू गांवकार हे जे आसात पळय हांणी अंबेचें देवूळ बांदलें, 1 रुपया भायल्यां कडेन घेवना. आनी आदिनाथ बांदपाक मित्तल म्हाका कशेंच दिसलें, म्हणजे कोणी म्हणटना. आनी मे बी फाल्यां आतां कालो जाता व्हडलो उजगांवचो, हो मित्तल येजमान बसपाक आयलो कशें काडटले ना म्हणपाक शकची ना. 1.5 कोटी दिल्या, फाल्यां तुजी भुरगीं क्लेम करतली. हांवें स्टँड घेतलो, कोणाचेय अगेन्स्ट वच्चें पडल्यार पडूं, मित्तल नाका. तुमचे कडेन जायना 2 म्हयने दी, हांव कोणाकूय दिता, गोंयकार सोदून हाडटा, प्लॉट करुया. आनी मेन म्हणजे आमच्या गांवांत लोकांक आतां जमनी जाय. पयलीं कशी आशिल्ली, येदेशें घर आशिल्लें, 2-3 भुरगीं, लग्न जातकीर खंय रावतलीं, ती गांव सोडून वच्चे परस गांवांत उरतलें न्ही, घरांक दीत जाल्यार. हो हांवें स्टँड घेतलो, आयतार आयलो, मिटिंगेक सगळे आयले, उसगांवकारूय आयले, गांवकार आयले आनी मेजॉरिटी दाखयली. आनी म्हज्या घोवान वचून प्रश्न केलो की कसलें इन्स्टिट्यूट, ते मागीर पळोवया, पयलीं ठराव घेवया. अरे कितें, जेन्ना हांव थंय गेटी कडेन रावलें, कित्याक बायलांक भितर एंट्री ना कोमोलॉजीन, म्हाका कांय विचारपाकूय मेळना. मागीर घोवाक आपल्यान कितें तो म्हणपाक सगळें डिस्कशन मागीर कसलें डिस्कशन, कसली इन्स्टिट्यूट येता, खंयची जमीन, कितें, ह्या बाबतीत कांयच ना, क्लॅरिटी कांयच ना. मागीर गांवकार उठले, म्हणजे वाऱ्यार गजाल पावली न्ही, एक सगळे आयले. ते म्हणटात तुमचे कडेन गांवकारां कडेन आनी जर बामणां कडेन म्हणटात ते देवूळ बांदपाक जायना, आनी तें देवूळ बांदपाक तुमी जर दिल्ली घरां कडेन हात पसरता, आमी आसात न्ही, आमच्या घरान काडात न्ही वर्गणी, आमी दितात. आतां 200,000 म्हणजे 2,000 सुमार घरां, ते म्हणटा आमी दितात न्ही. 1,000 सुद्दां काडल्यार आज कितले पावतले देवा, बांदुया न्ही का म्हणटा. तुमचे कडेन जायना. मागीर तो दोनी हातूंतल्यान बोवाळ जालो सगळो. आता ह्या निमतान अशी वेळ, असो प्रसंग उसगांवकारांनी हाडलो की हेर गांवकारांक सांगचें पडटा की तुमकां बामणा कडेन जायना जाल्यार आमी पयशे काडटा. मागीर अरे पूण हे उसगांव आतां पळय, कोणी तुमी सुद्दां कोणा अरे उसगांवकर मेरे हा पणजे खेळो बंगलो आनी देवूळ बांदपाक मित्तला कडेन लज न्ही. हांवें कितें सांगलें तांकां, म्हजे मांवान, म्हजे घोवान, म्हजे कडल्यान एक कूस, नापटाचो कूस इतलो कोमोलदाद जमीन ना, तरी हांव म्हजे 5 लाख दिता. हांव गांव सांबाळून आसा, म्हजी फूल फॅमिली बरी आसा. पूण म्हजें आज घर पळयत न्ही, राजांगणाचें घर म्हजें हांव सांबाळटा. ती हांव आसा, क्लीन आसा, सगळें करतात, पूण उत्सव करपाक येता, हांव तांकां आपयता. आनी हांवें कितें म्हणलें, हांव आसा न्ही, हांव दिता. अशें करून स्टार्ट करुया. आतां मेन पळय, देवूळ बांदता म्हणटा मित्तलाक दिता. हो मित्तल कोण, हे मित्तलान खंय इन्स्टिट्यूट बांदिल्ली गोंयांत आसा, दाखयात. अशें आयकूं आयलां भायल्यान. मित्तलाचे कॅसिनो चलता कलंगूट आनी अंजुणा. आतां होच तो मित्तल का खबर ना. एक ताणें उसगांवा प्रॉपर्टी घेतल्या मित्तलान, अजित नतमल मित्तल. ही ऑलरेडी वेरेकाराची म्हणून जमीन आशिल्ली, सर्वे नंबर 200/1. ही सर्वे 200/1 आसा पळय, ही ऑलरेडी मित्तलान घेतल्या. हांगासर आसा ऑलरेडी तेजे ऑक्युपंटान नांव अजित नतमल मित्तल आनी 48,450. मात हातून ताणें इन्स्टिट्यूट घाली ना न्ही, हातून फार्म हाऊस काय कितें घाला. ही सोडून आतां होच मित्तल तो काय हो वेगळो मित्तल? हो मित्तल आसा पळय, हाणें ही कोणाची प्रायव्हेट प्रॉपर्टी घेतली. आतां हो पळय कोण विकपी आसा ताका, वेरेकर, हे कोमोलदाद म्हणटा त्या वेरेकरा कडेन भायली पळय ही आतां आमी 42 दिवपाची आसा, ही पोजेशनान आसा वेरेकरा कडेन. तो एग्रीकल्चर कितें करता. आनी आमचेच कोणे तरी एका पयलींच्या एटर्नीन ताका ती एनओसी दिली. हांवें तांकां कितें म्हणलें, ताणें जर आतां म्हजेच घरची प्रायव्हेट जमीन जर कोण दवरता पोजेशनान, मोडून उडोवया आनी घेवया न्ही कोमोलदादीन. आमी तो वेरेकर मित्तलान फायदो करता म्हणून आमी मित्तलाक विका. ते कितें म्हणटात, ओके तो विकतलो त्याच्या परत आमी विका. आमी म्हणटात तो विकतलो सुद्दां जाल्यार मित्तलाक हाडटा म्हणून आमी ओडून हाडया. आतां प्रायव्हेट ताजे आमी कांय करपाक शकले ना. पूण कोमोलदाद जर तो मित्तलाक विकता आनी मित्तल हांवें आमी ओडून घेवया, रे चोरा तुका मित्तलाक दिवपाक जाय, हें आमी म्हणपाचें सोडून तो घातलो आमी खावया आनी ते बीन देवळाक घालुया. हें खंयचें सिस्टम सांगात तुमी. म्हणून हांवें तांकां कितें सांगलें, ती रिटर्न घे.
हांव लास्ट आतां तुमकां सगळें जोक सगळ्यान म्हणलो. हांव त्या प्रदीप वेरेकारा कडेन विचारलें. तो म्हणटा आपूण खंयी रावन सांगता आपूण मित्तलाक विकपाचोच ना, आपण एग्रीकल्चर केला. ओके हा. म्हणजे हे मित्तल कोणे केलें म्हणजे तशें जाल्यार वेरेकारा कडसून ती जमीन काडून घेवन ती डायरेक्ट ऑन एंड आउट मित्तलाक दिवपाचो कड आसपाक शकता. आसपाक शकता. आनी हे वेरेकाराक खबरूच नाशिल्लें. वेरेकार जागो जालो. तो म्हणटा आपल्या पोझिशनान आसा. आतां दुसरें सांगता, ही पळय ही 201 सेपरेट जाली. आतां तुमी सर्वे नंबर पळयलो तर 216 आनी 217. आतां हो एक 14चो उतारो 216चो. ह्या 216 कोणाची नांवां लागला? पुंडलीक दत्ताराम प्रभू, विटाय पुंडलीक प्रभू, सोयरू दत्ताराम प्रभू, सीमा सोयरू प्रभू. हे कोमुगदादीचे कंपोनंट. आज तांचे फॅमिलीचे मेंबर कमिटीचेर आसा. आणि ही एक्स पार्टी करून डिक्री करून अंडर टेनन्सी तांच्यानी आपली सगळी नांवां लावून घेतलेली. मागीर म्हाका सांग, आतां ही टेनन्सी त्या सेम जाग्यार आसा, हीच हाजोच कुडको तूं मित्तलाक वेरेकाराच्या नांवान बीन दिना न्ही. कारण क्लॅरिटी त्या एडवर्टायजरी ना आणि खंयच ना. कितली जमीन, कोणाचे इन्स्टिट्यूशन, कोणाचो प्रपोजल येयला, कांयच ना. फक्त इन्स्टिट्यूशनल पर्पज जमीन दिवपाची आसा म्हणून मिटींग, म्हणून बोवाळ जालो. क्लियर करात न्ही. आतां पळय, आतां हांव कितें म्हणटा, उसगांवा आमचे कडेन वास्ट कोमुगदाद लँड आसा. आमचे दुर्दैव खंय जाणा, आमकां मिनिस्टर मेळ्ळा पळय, तो ब्रोकर मिनिस्टर मेळ्ळा आनी आमकां कोणे फुडेच्यान कडल्यान वाळपयताले. आतां तुमी पळयल्या, हो मिनिस्टर जॉब दिता म्हणटाली. आमचे कडेन जर अशें कोमुगदाद लँड आसा, ही गोंयान वेलनेस, अपोलो येता जाल्यार एक फॅक्टरी कित्याक केन्ना बरी मल्टीनॅशनल. आमी दितात न्ही, आमी ही जमीन दिता. सांग, समाज भंडारी, बहुजन समाजाचो नेतो इलेक्शनाक सामके कितें तर कविताच येतात बहुजन समाजाच्यो. मग हे बहुजन समाजाक वयर काडपाक उसगांवा मल्टीनॅशनल कंपनी कित्याक येना? जीएमसी सोडेक्सो नांवाय बरी, वेलनेस, अपोलो. मागीर ही मल्टीनॅशनल कंपनी जर हे कोमुगदादीन जाग्यार येता, आमी दितात परमिशन, आमचे भुरगे लागता. पूण ताजोय एक वेगळो अजेंडा आसता. आतां तुमी म्हाका सांगा, हांव आतां खंयच कामाक ना, म्हाका गरजूच ना. बाबाय नाका, बाये नाका, हांव बिंदास उलयतां. नेस्लेन वचपी बिंदास उलयतां. प्रेशर येतात तांकां इलेक्शनाक, पूण ते बिंदास आसता. एमआरएफान येता. पूण तेच पेशंट अटेंडंट आनी मॉर्ग अटेंडंट आसत जाल्यार तूं सांगता तें मान्य आमकां. म्हणून आमकां जॉब न्ही ते कामाक लायलो तो मनीस जालें. बांदलो म्हणजे पे रोलार आयिल्ल्या भशेन, म्हणजे तो गव्हर्मेंट सर्वंट न्ही, हांचो पे रोलार आयलो. ते जॉब दिता पळय तो, ते लोकांच्या उपकाराक दिना. ट्रान्सफर मारतलो. तुम्ही जाणा IITच्या हाका त्या बाईक बाबडेक काडून घातलो आनी सांगलाय बीन ताणें, मात तरी दुखलें ना, ताका मातशें दुखलें ना. आतां ताच्या दोळ्यांतल्यान पळय ती इलेक्शनाक दुकां येता, तेन्ना तिका ट्रान्सफर करतना दुकां कित्याक आयली ना? ते ही अश्यो जमनी हे मित्तलाक दिवचे परस हो जर मिनिस्टर सारको आशिल्लो. आतां ZP इलेक्शन केन्ना जाल्लें, रिजल्ट आयिल्लो डिसेंबराच्या 22 तारखेक. मिनिस्टर दिसलो उसगांवा ना. पूण ह्या फावटी म्हाका एक सांग मॅडम, ह्या फावटी ZP इलेक्शनाक ज्या पद्दतीन तुमचो मिनिस्टर एक्टिवली प्रत्येक वॉर्डान भोंवलो, मनीषा उसगांवकर इतको दबदबो तयार जाल्लो काय कितें? पळय, म्हाका याद आसा तो सांगतालो, आपूण विधानसभेचें इलेक्शन पणजे रावन लडटलो. ZP इलेक्शनाक गली गली नुक्कड पयला विश्वजीत राणे दिसतालो. आनी म्हाका खरेंच बरें, रिजल्ट कितें आसूं, म्हाका खरेंच बरें दिसलें की लोकांनी गोंयभरांनी म्हणलें फायट बेस्ट जाली. कित्याक विश्वजीत राणे कडेन लढलें. म्हाका ओपोनंट कुठं खबरूच ना. मेळत ते विश्वजीत राणेची मिटिंगी, आनी तो कॅन्डिडेट सुद्दां सांगता तें भाशण आयकलां, बाबाक मत मारा, बाबा म्हणून आमी, हे मत तुमच्या बाबाक वतलें. ना पूण तुज्या खातीर ह्या फावटी उसगांवान लोकांक इतलो फायदो जालो, बेस्ट जालें. म्हटल्यार प्रत्येकाक एका वोटाक कितले जे गांधी वोटाक सोड, हे देवूळ आतां बांदलें म्हणटा पळय, ऑलरेडी ताणें 4 कोटी दिता म्हणून सांगिल्लें पळय. आतां एक बरो विशय तुम्ही उपस्थित केलो म्हणून. 70चो बाबा अख्ख्या गोंयांत देवळां बांदता, कोट्यांनी रुपया खर्च करून तांणी देवळां बांदल्या. तर ताच्याच मतदारसंघात उसगांव सारख्या जाग्याचेर देवूळ बांदतलो जाल्यार तांकां जमीन विकची पडटा. न्ही, ताणें इलेक्शनाक सांगलें. ताणें, तुमी याद आसा केन्ना तरी ताणें
वाळपय हेडगेवार स्कुलाक 2 कोटी हय, हय, हय. विचारा दिले का म्हणून दिवना अजून लोकसभेचे इलेक्शन हा. तरी प्रॉब्लेम पण ताका सीएम केला ना न्ही तुम्ही RSS स्कूल न्ही ते 2 कोटी दितात ताका सीएम करपाचो न्ही ते आयकनात ते मग तो कित्याक दितलो तो सांगून गेला लोकसभेक मतांय मेळ्ळी ताका पूण सीएम जालो ना ताणें दिवना त्या स्कुलाक दिता म्हणून सांगिल्लें हाजो प्रेसिडेंट आसा पळय कमिटीचो गिरीश उसगांवकर हाणें सर्वोदयान हाडिल्लो ताका चीफ गेस्ट ताकाय सांगलें ह्या स्कुलाक आपूण सगळे स्मार्ट बोर्ड आनी हे दिता सगळे 2 कोटीचो खर्च करता म्हणून तेय दिले ना इलेक्शनाक हे देवळाक 4 कोटी सांगले भुमिका म्हणून देवूळ आसा ताका 2 कोटी सांगले मारू उसगांवचो रस्त्यार येता समान ताका कितें चांदीचे 16 बोर्डा सांगिल्ले मागीर आतां 1 म्हयनो जालो इलेक्शनाक तोच होच मारू 70चो उसगांव येना आता या विषयाचेर पळय कोमनीदादीन कशें आसता गांवकार हे मेन जे तुम्ही उसगांवकार आनी प्रभू हे गांवकार जाले पूण बाकीचे जे गांवकार आसात बाकीचे जे लोक आसात घटक ते गांवचेच लोक त्या लोकांची एक व्हडली बसका जाली तांणी पुरायपणान हाका विरोध केल्लो आसा की कोमनीदादीक खंयच्याच पद्दतीन अधिकार ना आपल्या गांवची जमीन ही दुसऱ्यांक दिवपाची तुमकां दिवपाचीच आसा जाल्यार आमी आसात आमकां गरज आसा जमनीची आता हे आंदोलन आता तुम्ही पळयात तुम्ही विधानसभा इलेक्शन लढयली झेडपी लढयली हे लोक सगळे उलयतात खरे पूण मतां मारपाच्या टायमार ह्या लोकांची मतां भलतीच कडेन वयतात तर ह्या सगळ्या आंदोलनाचो जर आमी हे विचार करत जाल्यार हे आंदोलन ऑन रायट ट्रॅक वयतले काय हे आंदोलन चेपोवन उडोवपाक यशस्वी आता म्हाका दिसता की जाणा पळय आता आमी हे विशय खंय मित्तर आनी कोमुलदाद घेता मदींच कोणे देवळाचो विशय काडटा आनी बीजेपीचे तो कोणी ब्रोकर मिनिस्टर आसून विषय डायवर्ट करपाक हुशार जाय फाटल्या दिसांनी कोणा विषय डायवर्ट करपाक धर्माचेर कितें तरी उलयले आता ते कितें करतले आमी गांवकार बामण आनी ते कितें 12 वांगडी हे पेटतले आनी मित्तर थंय येवन राज्य करून वतलो हांव तांकां कितें सांगिल्लें काय लोकांक हो विशय कोमुलदादीचो मित्तर नाका हें निशण दवरुया कळ्ळें आता आमचो प्रॉब्लेम कितें जाता आतां इतलें थंय जाता न्ही मिनिस्टर ना न्ही थंय आमदार खंय आमचो तो इलेक्शन आयलो काय ना नुक्कड गरी दिसती पडटा गायब खरें मेन पयर बालवाडीच्यो बाई पंचायतीन आयल्यो कितें तरी विशय घेवन हांवें सरळ विचारलें तुमी आमचे कडेन आयल्या लोकांक बसीन भरपी तुमी न्ही बाबाचा फोन तेन्ना येताले न्ही आता घेना तुमचे फोन चला न्ही तेंचे कडेन अरे वुमन एंड चायल्ड हाजे कडेन आसा आमचे कडेन कित्याक इश्यू घेवन येता ही परिस्थिती वाळपयची वाळपय 8-10 दीस तो लोकांक फोन करपाक लागलो हांवें म्हाका बाबान फोन केला लोकांक व्हडलें न्ही जो मनीस खंयच मेळना दिसती पडना घरदार खबर ना तो फोन करता आनी मॅसेज तुमकां सुद्दां म्हजे कडेन रिकॉर्डिंग आसा कितें सांगलें पळय हे झेडपी इलेक्शनाक आपल्याक तुमी आपल्या कॅन्डिडेटाक वोटींग करा आपूण थोडे दिसा भितर सीएम जाता आनी सीएम जालो काय ना आतां आमी हेल्थानूच आनी फॉरेस्टानूच जॉब दिवपाचे फायर आमचे कडेन आसतले होम पुलीस आमचे कडेन आसतले ओके सीएम जालो मामलेदार बीडीओ आवय नांवाच वाटली लोकांक दिसले चल म्हजो चलो मामलेदार जाता बीडीओ जातलो आमी पेशंट एटेंडंट मोर्ग एटेंडंट एलडीसीचे वयर वचूं ना खंय तरी फार्मासिस्ट आसा ताचे भायर आमी मामलेदार बीडीओ उजगांव पळोवना जावं थोड्यांनी बाशिंग मारलें स्वप्नाय रंगिल्लीं आनी इलेक्शनूय जालें आतां लोक सकाळी न्यूजपेपर घेता जालो काय बाबा सीएम ना जालो काय बाबा सीएम ना ताणें सांगिल्लें इलेक्शन जावन 8-8 दिसांनी आपूण उजगांव ऑफिसान येतलो थोडी आयलो काय शुक्रार शेनवाराक येता म्हणून सांगिल्लो ना म्हयनो जालो तेंय ना म्हाका याद आसा पर्रीकर म्हणजे भाई एक्सपायर जालो न्ही भाईच्या नंतर एक मिशन जालें नाल्ल दवरपाचें देवाक बाबाक सीएम तुमी जाणा सगळ्यांक उगीच म्हाका सांग कोणें सांगले शिवाय तुमकां देवाक नाल्ल दवरपाचें तर आतां कितलीं वर्सां जालीं नाल्ल दवरला आमच्या पंचायती आनी झेडपीनी बाबा सीएम जावपाचो म्हणून आतां कोण जाणा कोमनीदादीचो जो व्यवस्था आसा नाजाल्यार देवस्थान म्हणजे महाजनाची व्यवस्था आसा हांगासर बायलांक म्हणटात तो प्रवेश ना पुरुष प्रधान पद्दतीन ते चलता आता तुम्ही बायल मनीस आसूनय ज्या तरेन तुम्ही त्या दिसा मिटिंगेक जो बोवाळ घातलो आणि कशें आहा की दोनूय फॅमिली प्रतिश्ठीत उजगांवकरूय प्रतिश्ठीत आणि ते प्रभू गांवकरूय प्रतिश्ठीत आता त्यांची प्रतिष्ठा पणाक लागल्या की एक बायल मनीस तांकां जाप विचारता आणि कसल्याच पद्धतीचे क्लॅरिफिकेशन न दिता म्हणजे कोण बाबा इन्स्टिट्यूशन थंय घालतलो त्या इन्स्टिट्यूशनाचो फायदो उजगांवाक कसो जातलो कितें जातलो ह्या गजालीचेर कोणाक कांयच खबर ना ठरावूय घेतलो आता तो ठराव घेवन जर ते फुडें वचपाचें जर तांणी ठरयला
गेल्यार तुमी कशा पद्दतीन ताका आतां टॅकल करतले? आता पळय, हांवें आतां फाल्यां RTI घालता कोमुलदादीन आनी ठराव कितें घेतलो तो पयलीं घेता. ताजेर कसली इन्स्टिट्यूट ती बरयले ती कळटा, कित्याक ते तोंडान कांय सांगना. आनी ताजेर कोणे कोणे सायनी मारल्या ते पळयता. कित्याक हांगा त्या मिटिंगेक प्रथमेश प्रभू, योगेश प्रभू, निखिल प्रभू आनी आनी नांवां आसतलीं, हे एका हिंदुत्व पार्टीचे लिडर आसा. जे हे पळय आसा हे म्हणटात अशें आयकलां हो मित्तल आसा तो बीफ एक्सपोर्टाच्या हातून आसा. आतां तो खंयचो मित्तल काय हो मित्तल कितें मोल्या फाटल्या दिसान तुमी आयकलां आसतलें एक FIR जाल्या. FIR कॉपी आसा म्हजे कडेन ती बय ही FIR जाल्या. ही FIR जाली पूण मित्तल कितें आसा आतां पळय, आतां म्हज्या घरान समज कितें आज जालें हांव ना जाल्यार हांव फाल्यां येवन म्हणटलें न्ही अरे कोण केलें म्हाका खबरूच ना, हांव रावना. सेम प्रकरण हे मित्तलाचें जालें आनी ताका को एक्यूज केलो आनी ते चार्जशीट मूव करून FIR जाली. आतां थंयचे पळय हे भुरगे गेल्ले नाका म्हणून हाणी आतां ते सायनी मारल्या काय पळोवपाक जाय. ओके, म्हणजे ह्या वेळार ह्या हेतून नाका म्हणपाक गेल्ले ते ह्या मित्तलाक हांगा हो मित्तल जर हांगा येता जाल्यार तुमी जाय म्हणून कशे सायनी मारल्यो हो मित्तल उसगांवां हांचो अजेंडा कितें आशिल्लो हेंय हांव काडटलें न्ही. बिफाचेर आतां येदे व्हडलें राजकारण चलता बिफाच्या विशया वयल्यान, जाल्यार त्या बिफाच्या व्यवसायान आसलेलो मनीस अशा पद्दतीन एक प्रपोजल घालता, त्या प्रपोजलाचेर मिटींग जाता, ते लोक हजर रावतात, हेचेर त्या भाजपाचोय आवाज ना आणि त्या संघटनाचोय आवाज कित्याक? अरे हांवें संघटनाच्या पदाधिकाऱ्यांक फोन करून विचारलें की अशें अशें मित्तल येता तुमी आतांच जागे जाया, मागीर तुमी इलेक्शन लागीं येतकीर स्टंट करपाक येवं नाका. हांवें प्रत्येकाक सांगलां, सगळ्यांक फोन करून सांगलां, वेगळी वेगळी तांची संघटनेची नांवां आसात, प्रत्येकाक फोन करून सांगलां. म्हजे कडेन कॉल डिटेल्सूय आसा. हांवें अलर्ट करपाचें काम केलां. आज जर ती येना मागीर खंयचे आनी उरलें तर आतां उसगांव आमचे ऑलरेडी गव्हर्नमेंट मीट कॉम्प्लेक्स चलता, घाण घेवपाक जायना, लोक त्रस्त. हांवें खूब ते व्हिडिओ काडले ते रेंडरींग प्लांट कितें चलता आनी हांगा जर इन्स्टिट्यूट म्हणून जर ताणें जमीन घेतली. आतां कोमलदादीचें कशें आसता खंय कडेन पळयलां हॉस्पिटल म्हणल्यार एक सिंपथी इन्स्टिट्यूट एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट. म्हणून मॅडम म्हाका एक सांगा की 42,000 स्क्वेअर मिटर जर जमीन कोणाक तरी दिवपाक सोदता कोमनीदार, बाबा त्या कोमनीदारीन तेचें कर्तव्य कितें आसलें की गांवकारांक सगळ्यांक कळपाक जाय की हें इन्स्टिट्यूशन कसलें, तेचे देशभरांत खंय खंय इन्स्टिट्यूशनां आसात, कशा पद्दतीन तो इन्स्टिट्यूशन चलयता, ह्या इन्स्टिट्यूशनाचो आमच्या उसगांवच्या लोकांक कितें फायदो जातलो, उसगांव गांवांक कितें फायदो जातलो, गोंयांक कितें फायदो जातलो, कांयच ना. म्हणजे ते दीस मिटींग सुद्दां जाली जाल्यार कोमनीदादीच्या घटकांनी सुद्दां आतां मिडियाचेर येदो व्हडलो आवाज जालो. कोणी तांच्या भितरल्या कोणी एकाय मनशान मिडिया कडेन उलोवन सांगूंक ना की बाबा हें अमूक अमूक खबरूच ना तांकां. म्हजो मिस्टर आतां भितर गेल्लो मिटिंगेक, हांव म्हणलें कितें तो म्हणटा कांयच कळना इन्स्टिट्यूट. पूण आतां म्हाका एक सांगा, दोनूय तुमचे उसगांवकर आनी प्रभू मेळोन कितले कंपोनंट आहात, म्हणजे नंबर ऑफ 240 कितले हजार म्हाका दिसता आतां 5 केलो पळय ते अरावंड 50 to 60 लोकांची. 50 to 60 लोक जे हजर आसले थंय पास करपाक, तांणी एकट्यानूय विचारूंक ना बाबा हें इन्स्टिट्यूशन खंयचें. कितें सांगता आतां आमची प्रतिश्ठीत फॅमिली. आतां हांवें जर किशोरबाग एक इन्स्टिट्यूट येता रे आनी ती इन्स्टिट्यूट बरी आनी ते पयशे देवळाक येता करा आमी येता अशें जे पळय प्रेसिडेंटाचो फोन गेलो देवळाक म्हटल्या उपरांत सगळे म्हजे देर आयिल्ले सख्खे देर आयिल्ले तांकां बाबड्यांक कांय खबर ना. म्हणून खंय रे आमकां लागलो मिटींग. म्हणून कसली मिटींग कितें हाडयता इन्स्टिट्यूट येता न्ही देवळाक पयशे वता. आमले इन्स्टिट्यूट खंयची खबर ना. म्हणल्यार कित्याक वता तर थंय कशें आसा तकली वयर काडली म्हणटकीर समर्थान कावंट जालें न्ही. खबर वता इन्स्टिट्यूट येता मित्तल हाडटा. मित्तलाच्या हाजे पयलीं गोंयांत कितल्यो इन्स्टिट्यूट जाल्यो बरें तें सोड. हो 200 घेतलो पळय हातून इन्स्टिट्यूट घाली ताणें ही 48,000 सुमार. हांगा कितें इन्स्टिट्यूट घालें कमी पडटा ग्रावंड करपाक कितें करपाक म्हणून ती घेता ना. हांगा जाला फार्म हावस हांगा इन्स्टिट्यूट कसली येता तेंकां झक मारूं नाका भानगडी म्हणपाक म्हणजे तांकां कांयच अशें हें खबर नाशिल्लें. हांव थंय गांवांत आसा म्हणून म्हाका कळ्ळें. हांवूय जर बारा आशिल्ल्यार म्हाका ना इन्स्टिट्यूट रे गव्हर्नमेंटाच्या वचांनी मारून यो. आतां तुमी पॉलिटिक्सान आसाच आनी असेंब्ली इलेक्शनूय तुमी विश्वजीत राणेच्या अगेन्स्ट झगडलेले आसा. झेडपीकूय तुमी ज्या पद्दतीन आक्रमक पद्दतीन आतां वावुरता, आक्रमक पद्दतीन तुमी भुमिका मांडटा, वेगवेगळे विशय मांडटा, म्हणजे
ज्या विश्वजित राणेचे तुमच्या स्वतःच्या पक्षाचेच लिडर उलयना हे वास्तव आसा. तुम्ही ते मान्य करा अथवा न मान्य करा, पण तुम्ही ज्या पद्धतीन आक्रमक पद्धतीन विषय मांडतात, लोक तुमच्याकडे कशे पळयतात. कारण लोक इतले भयासुकेला की कोणूच बाबाच्या बाबतीत कोण एक चकार शब्द काढपाक तयार ना. त्या मतदारसंघात तुम्ही एक बायरमणी जातून जी ललकारी जी ठोकता, लोकांचे नेमके म्हणजे लोक तुमच्याकडे प्रायव्हेटली जेन्ना उलयतात तेन्ना कितें सांगतात लोक, कितें तुमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो लोकांचो. पळय 70 कशें आसा, आतां काल तुमी मोल्या हॉटेल बंद केले ते पळयले जालें. 70 कसलो हें आसा ते पळयले दहशत. आतां म्हजें कशें आसा, म्हजें रेस्टॉरंट आसा, हांव रावला FDA केन्ना येतना म्हणून. हांव FDA काय करचें ना, हांव विश्वजीत राणे कितें तें सांगतलें, कित्याक हांव प्रामाणीकपणान धंदो करता. म्हजे कडेन FDA लायसन आसा, म्हजे कडेन पंचायतीचें आसा, म्हजे कडेन सेप्टीक टँक सेफ्टी सगळें धरलां, कमर्शियल सिलिंडर वापरला, सगळे नॉर्म्स वापरल्या. आणि तरी जर म्हाका भिवपाक FDA येता, हांव सरळ भर सभेक वचून विचारतलें, तुज्या बापायन तुका डबुलो केलो म्हणून आमकां पूण आमी कश्टान करता. पॉलिटिक्स करपाक खंयच्याय पार्टेक म्हाका रायट आसा. म्हजे बरोबर एक ZP भोंवतालो विधानसभेक, DA नी FDAचे रेडी, खंय फार्मासी ताजे बाबडे चली बिलें, आनी शरण गेलो. आनी कितें, आनी ऑप्शन ना न्ही धंद्याचेर येतगीर. म्हजे पयर कोणाचे ट्रक बंद केले, तुमी पयले नानूचे हे बंद केले ताणी, आतां चालू केले. इलेक्शना कडेन कित्याक बंद केले तर, कोणाक प्रेशरायज करपाक केले. जे थंय ट्रक काम करपी पळय आसा ते अरावंड म्हाका दिसता 1000 ते 1500 आसतले थंय नानूचे हरकत चलता. ताणी कोणाक मतां मारली. हां, लोक सामके बरे नानूचो प्रेशर विश्वविद्यालय बंद केलो. आमी जाणा आशिल्लें इलेक्शन जावन 4 दिसांनी स्टार्ट जातलो, मागीर जालो. तेन्ना जेलेटीन स्पोर्ट जायना आशिल्ले. अशें खूब आसा. लोक थंय भिवून भिवून हें करता. आतां म्हजें कशें आसा, म्हजो गव्हर्मेंट सर्वंट, पूण तो कित्याक ना, हांवें पयलींच सांगलां म्हज्या घोवाचे बीन वाटेक वचत. हांव म्हाका सत्नवाळ उजगांव येतलोच न्ही. पळय तुमकां मेळचो ना तो खंय, म्हाका उजगांव मेळटलोच न्ही. आनी म्हजो स्वभाव असो, हांव कोणाच्या 4 जाणांच्या मागे सावन ना. हांव भर सभेन धरून ताज्या जाता तो मायक काडटल्याक विचारतलें, कितें खाला तुजें काम म्हणून. हांव 70च्यो बाकीच्यो बायलो ताच्या फाटल्यान धांवता तशें न्ही. आनी म्हाका जॉबाची काय आशा ना. म्हजें हांव पोट भरता रेस्टॉरंटाचेर, म्हाका गरज ना. आतां हो जो विशय आसा इन्स्टिट्यूशनाचो, इन्स्टिट्यूशन जर घालतलो कोणूय मनीस जाल्यार परत TCP डिपार्टमेंट ताच्या कडेन लिंक येयलेंच, कारण ताका ते सेटलमेंट करपाक जाय. इन्स्टिट्यूशन म्हणून ते झोन चेंज करपाक जाय. सो हो विशय एज अ TCP मिनिस्टर म्हणून तुमच्या आमदाराकडे, तुमच्या मंत्र्याकडे पावतलोच. सध्या पुरत ह्या विशयान पॉलिटिकल खंयच हें दिसना, कोमनीदादूच हे सध्या हँडल करता. तुमचें कितें म्हणणें की तो आमदार तुमचो आनी येदो व्हडलो विशय आतां इन्स्टिट्यूशनाच्या नांवार ही कोमनीदाद जमीन दिवपाक सोदता. आमी पळयला प्रत्येक कोमनीदादीचे असे विशय असतात तेन्ना इनडायरेक्टली खंयच्यान ना खंयच्यान तरी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स आसताच. ह्या बाबतींत ह्या विशयान तुमकां दिसता हातूंत पॉलिटिकल इंटरफियरन्स आसा, त्या मनशाक ती जमीन दिवपाक कोणी तरी पॉलिटिकल प्रेशर कोमनीदादीचेर घातला, ताका दिवपाक लायला, असो कितें विशय आसपाक शकता. आतां फाल्यां जर कोमूलदाद एक प्रेस घेता किंवा एक बॉडी घेता आनी अख्खे गांव उठलो, लोकांनी विरोध केलो, तेन्ना लोकांक नाका जाल्यार आमी मित्तल हाडना किंवा मित्तलाक दिना असो जर स्टेटमेंट करता जाल्यार हांव म्हणटा मिनिस्टराचो हात ना. आनी जर कोमूलदाद करना, कित्याक हाजो प्रेसिडेंट गिरीश उजगांवकर बरो फ्रेंड आसा विश्वजीत राणेचो. तो ताजे सर्वोदयान बीन चीफ गेस्ट येता, ताका सर्वोदयाकूय 2 कोटी दिता. म्हळ्यार तांचे फॅमिलीचे नाते म्हणजे अच्युत उजगांवकर फॅमिलीचे नाते आनी विश्वजिताच्या फॅमिलीचे नाते खट संपूर्ण. मे बी ताणें सांगलां आसतलें की अशें आसा, किंवा विश्वजीत राणे इतलो हुशार आसा, हांगा तुवें हॉस्पिटलाक जमीन घेवन उरिल्ली हॉस्पिटलाक खंय दिली. हॉस्पिटल आनी इन्स्टिट्यूट हातून ठराव घ्या म्हणून सांगलो म्हणून कोण नको. लोक उठ्ठाले जाल्यार दिल्लीकार म्हणटकीर लोक उठ्ठाले, पूण कोमूलदाद म्हाका कितें खबर आसा. पूण हांव म्हणटा एज अ आमदार, आतां कालच्यान परिच्यान बोवाळ जाता, तूं येवन बसलो लोकांक मेळ्ळो, बाबा कितें जालां, फाल्यां आपल्याचेर येवं नाका अशें म्हणलें ना. म्हाका कित्याक पडलां. आनी फाल्यां सेटलमेंटूय जावन जावपाक शकता. तो आतांच म्हणटा न्ही, अरे सेटलमेंट जावन जाल्यार आमी करना काँग्रेसी वेळार. ते मात म्हणटालो तो, ही जमीन आसा न्ही ती 2007 केन्ना तरी कोणे घेतिल्ली आसतली आनी काँग्रेसीचे आमदारान ती करून दवरिल्ली आसतली, आतां ती फक्त भायर काडल्या हेंय म्हणपाक शकता तो. तो आपल्याचेर कांयच घेना, साप सुको सोंप्यार उबो.
सगळे काँग्रेसीच्या माझ्यात. हांव म्हणटा तूं काँग्रेसीच्या नांवान उलो मारता पळय परत परत, तुवें सेरलेक खाला ते सुद्दां काँग्रेसीचे खाला, कपडे घाल्या. तो म्हणटा पूण बावयच्या पोटांतल्यान राजकारण शिकून आयलो म्हणटा पळय, तू काय RSSचे शिकतो ना घरा कडेन, हेच काँग्रेसीचे शिकला. आणि खंयची ती भाशा उलयता. ताणें परवा विधानसभेन उलयलो, लोक हांसले. ती स्टायल स्वर्गेच रवी नायकाकूच सोंपताली. एक प्रश्न विचारता की उत्तर बोलतेच दितालो. आणि आमी रवी नायक सराक विचारता काम रावताली कित्याक आमकां खबर आशिल्लें अशें. हे विश्वजीत राणे न्ही, ताणें ती स्टायल मारपाक गेलो आनी काँग्रेसीचेर अरे तुजे बापायन लास्ट पर्यंत हाणें प्रेशरायज केलो, पार्टी सोड म्हणटा सोडलो ना. इतले फॅमिलीच्यान तूं आयलो. आनी जोक सांगता ताच्या घरान सोनिया गांधी बरोबर राहुल गांधी बरोबर सामके जॅकेटां घातली दिल्ली वाजाला न्ही तो फोटो आशिल्ले. केन्ना काय काडले ते फोटो BJP येतकीर. आनी अमित शाह JB नड्डा मोदी कमळमय जाले तेच ऑफिस. आतां ते ऑफिस केन्ना दुसरे चिन्ह येता 27 देव जाणा. 27 दुसरे चिन्ह येवपाक शकता. कितें विश्वजीत राणे तो जो मनीस विधानसभेन बशिल्लो, बापायक सुद्दां खबर ना हो खंय घालप जालो तो. बापूय स्वता सांगता आवय आनी हांव गेल्ले पळय जेन्ना म्हाका टिकेट मेळ्ळी म्हणून, कित्याक काँग्रेस लिडर न्ही तो मायरो, ती म्हणटा बाबा आशिल्लो, बाबा खंय गेलो, बाबा कुठे गेला. बाबा गेला तोच गेला डायरेक्ट BJP. तो 27 कोण गॅरंटी दिता. ताचे स्वताची बायले खबर आसपाना बाबा आत्ता आशिल्लो खंय गेलो खंय ती सोदपाक शकतली. हें बाबाचे. आता लास्ट तुमकां एक प्रश्न की गोंयभरात तुमकां खबर आसा की कशा पद्दतीन आयज एक आंदोलन सुरू जाल्लें आहा, एक पिपल्स एजिटेशन सुरू जाल्लें जमनी राखपाच्या बाबतींत, वॉटर रिसोर्सीस, दोंगर, न्हंयो. आणि ह्या फाटभुंयेर ह्या तुमच्या उसगांव कोमुनिटीच्या लोकांक येदी व्हडली जमीन, जेची ऑलरेडी ते जमीन विकतूय घेतल्यात आनी त्या भायर आतां ताका इन्स्टिट्युशनाक म्हणजे जमीन दिवपाक सोदतात. हाचो अर्थ असो दिसता की गोंयान कितें चलना पळय ते तुमच्या, आणि ते सुद्धा प्रतिष्ठीत ज्या लोकांनी गोंया खातीर येदे व्हडले कॉन्ट्रिब्युशन दिलां, हे गांवकार आपलो हो निर्णय बदलतले नाजाल्यार फाटी घेतले अशी अपेक्षा आमी म्हणटा घेवपाकूच जाय. पण आमी कितें म्हणटात आतां तुमकां सांगता, म्हज्या वाड्यार एक नारायण प्रभू काय कोणतरी, तो प्रभू आसा पळय तो कंपोनंट आसा. तो जालो, ताचे भुरगे आसा, ताचे भुरगे म्हणजे चलो वेगळो रावता, आवय विधवा आसा आनी एक अनमॅरीड चली आसा. ती बाबडी आतां 75च्यान आपल्याच कोमुलदादी कडेन 300 स्क्वेअर मिटर जमीन मागता घरा. म्हणजे ती म्हणटा फाल्यां आपूण गेली जाल्यार सुद्दां घर नावार जायनी. आतां पळय फाटल्या दिसांनी कोमुलदादी घर तांकां कलकल येता. हांव कितें म्हणटा, ही पळय आसा ह्यो जनरल बॉडी मिटींग घेवन आमचे सारक्या, आतां म्हजे कडेन कांय ना, पूण एक कोणा कडेन 300 स्क्वेअर मिटर, 1000 भर, 1500 तांकां दियात आनी तें घ्या देवस्थानाक गांवच्या. म्हजो विरोध आसा असले दिल्लीकारांक हे निकतलांक. हांव गांवांत दिवपा आतां पळय, आतां ही सुद्दां जमीन पळय आसा कोणें हाणें पळय आतां कितें केल्या 1,90,000 पुंडलीक प्रभू, हांव कांय म्हणना. पूण ती जमीन तुजे फॅमिली खातीर, तुजे लोकां खातीर वापर. हे दिल्लीकारां खातीर घेवं नाका झगडून. हांव म्हजो एकूच प्रश्न, आतां थोडे गांवकारां कडेन आसा किंवा कोणा कडेन आमच्या बामणां कडेन आसा, ती जमीन डायरेक्ट दियात तांकां आनी ते पयशे घेवन देवूळ बांदात. आनी अशें आतां तुमी पळयलां आसा म्हाजें घर, म्हाज्या घरान कितली जमीन मेळटली, 300 समज तर. आतां त्या मनशा कडेन 300 भारे पोरसूं आसा 300, ते कोण खातलो, ते कोण घातलो, ते कोमुलदाद खातली न्ही. ताजे वाट्याची ते घेयात आनी देवाक करात. खातले कोण गांवचेच लोक. हेच म्हजें. म्हाका कितें आसा, ती जमनीन कांय इंट्रस्ट ना, आसा ती गांवांतली. कोमू लँड कोणें दवरिल्ली, जाणटेल्यांनी फुडें आपल्या गांवच्या लोकांक कॉमन लँड, गव्हर्मेंट लँडी कित्याक दवरिल्ल्यो. एक गांवांत गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट येत जाल्यार त्या प्रोजेक्टाक कोणें विरोध करचो न्ही, ती गव्हर्मेंटाची. हे मग गव्हर्मेंट लँड दवरिल्ली न्ही, आतां ती काडून आनी विकपाक, ती घरां बिरां कितें आसा ते देव जाणा कितें जातलें त्या फुडें. पूण हांव कितें म्हणटा, हे गांवकारां कडेन आनी कोणा कडेन आनी भायल्यां कडेन सुद्दां कितले जमीन आसा, ही एक सर्वे करून मिटींग करून विकत घेवपाक लावुया आनी देवळां बांदुया, गांवांत कितें करुया, इन्कम वाडटलो. तें सोडून हें मित्तल फाल्यां आतां तुमी सांगा जनरल बॉडी मिटींग मित्तलाक दिली, फाल्यां शर्मा वर्मा येतले,
ताजे पेक्षा डबलीत रेट दितले. म्हणजे गांवची जमीन मागीर गांव उरलो खंय. आज तुमकां सांगता गांवांनी, हांव गांवांत रावतां, म्हजी चली शहरान आतां 12वेक आसा, येता वता, ड्रायव्हराचो खर्च, गाडयेचो खर्च सगळें जाता. पूण गांवांत जी पळय सकाळ फुडेंची जी थंडताय आनी सांजची आसा पळय ते शहरान ना. तुमकां दिसता आमचे कडेन फ्लॅट घेवपाक पयशे ना, पूण तुमी मुद्दम ह्या 4 राजंगणाचें घर सकाळ फुडें असो दव पडटा, अशी थंडी. म्हजी भुरगीं स्कुलाक भायर सरून वता आसतना हांव तो पत्र्याक उजो घालता पणसाच्या बीन. जगाक बसतकीर आमकां ल्हानपणाची याद येता. आमी वाटेर लोक जगाक बसतात ते मदीं मदीं रावन रावन शाळेन वतात. सेम हे गांवचें शहरान बी आसा थंय धग घालपाक मेळटलो तुमकां आनी थंडीच ना. तें गांवपण राखतले जाल्यार आमी गांवाच्यो जमनी सांबाळपाक जाय. अशें मित्तल घेवन फाल्यां प्रोजेक्ट जर आयले ती थंडी का उरतली. ते रानां जर आतां हे हातून जमनीर झाडां लावन ही झाडां वचत जाल्यार मागीर पावस खंयचो. आनी म्हाका सांग असले प्रोजेक्ट येता ते आमकां उदक ना. उदकाक मेले आमी आनी ओपा आसा आमचे कडेन पूण उदकाक मेल्या. कळशी घेवन येता. इलेक्शनाच्या दिसांनी मात आमकां प्रॉमिस येता 24 तास उदकाची. 2 वरां दिया पूण प्रेशरान दिया हीच मागणी. हांवें फाटल्या हाका कितें कळशे बिळशे घेवन काडिले आनी म्हज्या वाड्यार मातशें मातशें टीम पायपां स्टार्ट जाली. तितलो हे प्रोजेक्ट येताले उदक बिदक खंय. म्हाका दिसता मॅडम मनीषा आनी ज्या सोप्या तरेन आनी गोंयकारांक व्यवस्थीत पद्दतीन समजपाच्या तरेन हो इतलो कठीण विशय सांगलेला की ज्यो जमनी कोमनिदाद कॉमन जमनी ज्यो त्या वेळार राखून दवरल्यो त्यो कित्या खातीर तर ते गांवच्या लोकां खातीर. कारण फुडाराक जी फुडली पिढी आसा त्यांच्या खातीर. आतांच जर आमी मित्तल शर्मा वर्मांक तर त्यो जमनी विकल्यो जाल्यार आमचे फुडली पिढी ही देशोधडीक लागतली. त्या पिडये खातीर आमी त्यो जमनी सांबाळून दवरप खूब गरजेचें. आनी ह्या उसगांवच्या ह्या कोमनिदादीच्या विशया वयल्यान आनी एक गजाल मुखेलपणान जी म्हाका स्पश्ट करपाची आसा ती म्हटल्यार आमी सदांच म्हणटात की गांवकार जे आसात गोंयचे कोमनिदादीचे गांवकार तांणीच गोंय राखचें पडटलें. आनी हें गोंय जर सोंपयतलो कोण जाल्यार ते हे गांवकारूच सोंपयतले. कारण ह्या गांवकाराच्या हातीन हे गोंय आसा. आतां येद्या व्हडल्या उसगांवान 280 सुमार हे कंपोनंट गांवकार आसात. आनी हेर सगळो गांव त्या गांवांतल्या लोकांक जेंका बाबड्यांक घर ना, तेंच्यो फॅमिली वाडल्या, तांकां जमीन थंय 300 स्क्वेअर मिटर मेळना. पूण देवळा खातीर म्हणून एका मित्तलाक जमीन दिवपाक येदी व्हडली मिटींग जाता आनी हांचे सगळे प्रतिश्ठीत उसगांवकार गांवांत वयतात त्या निमतान त्या मिटिंगेक हजेरी लावपाक. ही परिस्थिती जर आमच्या गांवकाराची जाल्यार म्हाका दिसता हो खूब सिरियस अशा पद्दतीचो विशय आसा. गांवकारांनीच ह्या सगळ्या गांवांतल्या लोकांक सांबाळचें पडटलें. कारण त्यांच्या जाणट्यांनी ह्या लोकांक आपली शेतां करपाक, आपली भाटां करपाक, आपली बाकीची देवळाची कामां करपाक ह्या लोकांक त्याच लोकांनी हाडलेले. आनी आयज तांकां तुमी वाऱ्यार सोडपाक शकना. तांकां जो मेरेन तुमी स्टेबिलिटी दिवचे ना, तांकां जो मेरेन तेंचे जमिनी तांचे घराचे अधिकार मेळचे ना, तो मेरेन गोंय आमच्या हातान उरचें ना. ह्या उसगांवच्या ह्या प्रकरणांतल्यान एक वेगळो संदेश पुराय गोंयच्या गांवकारांकूय आनी गांवांतल्या लोकांकूय गेला की गोंय जर कोण सांबाळटलो जाल्यार तो गांवकारांनी सांबाळचें पडटलें. आनी गोंय जर कोण काबार करतलो जाल्यार अशा पद्दतीन जर गांवकार वागपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता गोंय कोणूच तुमी आमी कोणूच हे गोंय सांबाळपाक शकचे ना. मॅडम मनीषा सारकी एक बायल मनीस आयज पुरायपणान त्या गांवकारांक जाप विचारता. खरें म्हटल्यार गांवकारी सिस्टमीन आनी म्हाजन सिस्टमीन बायलांक अधिकार ना, तरी पूण भारतीय संविधानात बायलांक अधिकार आहा. तो अधिकार घेवन आयज त्यो झूज दितात. आयज उसगांवचे गांवकारूय जागृत जाल्लेले आसात, तेवूय जागे जाल्लेले आसात. ते आतां हे संकट कशा पद्दतीन टाळटात तेंय पळोवप खूब इंट्रस्टिंग थारतलें. आनी गोंयांत जी जनचळवळ सुरू आसा त्या जनचळवळीच्या फाटभुंयेर हो जो डाव कोमनिदादीच्या कांय घटकांनी उसगांवच्या जो मांडला ह्या मित्तलाक जमीन दिवपाच्या संदर्भात, हो डाव म्हाका दिसता तांचो अपयशी जातलो इतलीच अपेक्षा आमी करपाक शकतात. मॅडम तुमचे खूब खूब आभार. तुमचें काम अशेंच फुडें सुरू उरचें. आनी म्हाका दिसता तुमचो आदर्श हेर बायलांनी घेवन एक सडेतोड बायल म्हणीची 50% ऑफ द वोटर्स आर वुमन्स. बायलांनी तुमच्या भाशेन म्हाका दिसता फुडाकार घेवचो पडटलो. कांय बाबतींत आमी दादले कमी पडपाक लागल्यात. आतां बायलांक ती जबाबदारी फुडें व्हरची पडटली. तशें जर जायत जाल्यारूच आमचें गोंय आमच्या हातीन उरतलें, नाजाल्यार आमचें गोंय हें आमकां वगडोवचें पडटलें. थँक्यू व्हेरी मच.